Proverbs chapter 3 verse 1 to 5. मुझ्या पुता मुझी शिकवण विसार नाका, मुझे आदेश तुझ्या मनांत धर. कित्याक तुझ्या जिविताचे दीस आनी वर्सां ते वाडयतले आनी तुका शांती दितले. मोग आनी विश्वासीपण तुका सांडिना जाव, ती तुझ्या गळ्याक बांद, तुझ्या काळजाच्या फळयेचेर ती बरय. तेन्ना तुका देवा आनी मनशा मुखार कुरपा आनी मान फावो जातली. सगळ्यांक तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका. Proverbs chapter 3 verse 6. सगळ्या तुझ्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुझे मार्ग नीट करतलो. Psalm chapter 85 verse 7. तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय सरेस्परा आनी तुजी सडवण आमकां लाभय. 2 Chronicles chapter 20 verse 5. जोहोशाफाटान सरेस्पराच्या मंदिरात नव्या आंगण्या मुखार जुदाच्या आनी जेरुसलेमाच्या सभेमध्ये उबो रावून म्हळे, सरेस्परा आमच्या पुर्वजाच्या देवा, तू सर्गीचो राय न्हय, राष्ट्राच्या राज्याचेर तू अधिकार चलयता न्हय, तुज्या हातांत आसा पदवी आनी साकर, तुजे विरोध रावूंक कोणूच सकना. ह्या देशाच्या निवासाच्या तुझ्या परजे इस्रायला मुखार धांवडावन तांचो प्रदेश तुझ्या इश्ट अब्रामाच्या संततीक दिल्लो तुवें आमच्या देवान न्हय. ती हांगा वस्ती करूंक लागली, तुझ्या मनाक तांणी एक पवित्र स्थान बांदले आनी म्हळें, विघ्ना, तलवार, आवर, मारीची पिडा वा दुकोळ आमचेर येतीत जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार आनी तुजे मुखार उबी रावतल्या. कित्याक तुजें नांव ह्या मंदिरांत आसा आनी आमच्या अडचणेंत आमी तुका उलो मारतल्या आनी तूं आमकां आयकतलो आनी आमकां निवारतलोय. Proverbs chapter 23 verse 26. मुझ्या पुता तुझे काळीज म्हाका दी, तुझे दोळे मुझ्या वाटांचेर लायलेले आसो. Matthew chapter 6 verse 21. कित्याक जंय तुझे दिर्वे आसा, तुझे काळीजी आसतले. Psalm chapter 94 verse 14. मुझ्या काळजांतले आकांत सडटा तेन्ना तुजी बुजवण मुझ्याक आत्म्याक संतोष दिता. Proverbs chapter 4 verse 23. भोव जतनायेन तुझे काळीज राख, कित्याक तांतू आसात जिविताच्यो झरी. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रसून दी, ए देवा, एक नवो तिरोत्मो मुझे भितर घाल. Proverbs chapter 4 verse 4. ताणेत म्हाका शिकयले आनी म्हाका म्हळें, मुजी उतरां तुज्या काळजांत धर, मुजे आदेश पाळ आनी तूं जियेतलोय. Psalm chapter 80 verse 7. दळबऱ्याच्या सरेस्पर आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळचो पडझड आमचे फांगोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Proverbs chapter 16 verse 3. तुझे काम सरेस्पराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्याक तो सैताचो मुकुट दिता. Psalm chapter 94 verse 14. सरेस्पर आपल्या परजेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांडचो ना. Psalm chapter 86 verse 10. कित्याक तू एकलोच सुवरतो, विस्मिता तू करताय, तू एकलोच देव. Psalm chapter 80 verse 3. देवा, आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळचो पडझड आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली.